बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. प्रिदेच्या भयणी भावनो, आयज सावन आमी 40 दिसांची यात्रा प्राचिताची यात्रा आमी सुरू करता. आयज गोबराचो बुधवार. केरीत भाशेन ह्या दिसांनी आमी प्राचीत करूंक मागणें करूंक आनी दुसऱ्यांक पावोवंक आमकां उलो सण आसा. आमच्या साद्या जिवितांतल्यान बऱ्या कोन्यांतल्यान आनी बऱ्या गुणांतल्यान दुसऱ्यांक आदार दिवंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोरपरिरात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत 35 रांचंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सोरेस्परा आमच्या बापा, ओत्मेक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंडावण्यो आमी दमावून दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची धणवण आमी आयज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सोमयाची पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरिदेवची आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. जोएल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आजुनूय सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून रुदोन करून हास्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान मोजेशी परतून येयात. तुमची आंगोस्त्रां न्हय, तुमची काळजां पिसात आनी तुमच्या सोर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ आनी काकलूटसार, व्हडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो, कास लायल्यार पर्यंत आपुणूच चुरचुरता. कोण जाणा जायत तो घडये तुमचेशी वळत आनी काकलूट दाखोवंक तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सोर्वेस्परा देवाक समर्पूंक एक दान आनी पिंड दवरीत. सियोनात एक तुरतुरी वाजोयात, एक पवित्र उपास फर्मायात, जमात बरात. पोरचेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्याची जमात बरात, भुरग्यांक एकठांय करात, दुदाच्या बाळकांक पर्यान. न्हवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणां आनी वेदी मोदें यादनिकांनी सोर्वेस्पराच्या मुणयाऱ्यांनी रुदोन करून म्हणचें, सोर्वेस्परा तुजे पोरचेक बोगोस, तुजें दायज किडण्याचो माल जावंक निर्मू नाका. तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक तिका राष्ट्राच्या हातांत दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा. अशें राष्ट्रा मोदें कित्याक म्हणटली तेन्ना सोर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान बरोवन
आपले पोरजेची काकलूट केली. देवाचे अवतारे देवाचे उपकार. आयकोल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. काकलूट सारा देवाक काकलूट करून दाखय. बो कोनवाळ्या देवाक गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें कूद धुवन म्हाका नितळ कर. रेब्यांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव वळखून घेता. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार तेवता. तुजें चुकलां सायबा, तुकाच ओकमान केला. तुजे नदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हड्ड्यार म्हज्या. तीर मन घडोवन देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. तुजे सोडवणीचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाट्यो शिकयतलो देवा. तुजे चडशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता. बागयून पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनोती करता. देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सवें आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फूळ जावंक दिवं नाका, कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकला आनी तारुणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिला. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हें, देवाचे उद्गार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातया परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, चोत्राय दुरात तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. ना जाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुत्तरी वाचूं नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशांक बरो मान मेळचे खातीर तशेंच कोत्तात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें कोत्ता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुप्ती जावं दी, आनी गुप्ती केल्लोले पळयता तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावून आपली मागणी करची ताका मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजे खासगी कुडान भितर वच आनी दांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केल्लोले पळयता तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास कोत्तात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास कोत्ता म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास कोत्ताय तेन्ना
तुजो उपास लोकांक न्हय बगर गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक ते लाय आनी तुजें तोंड धुं आनी गुप्ती केलोले पळोवन तुजो बाप तुका मुसोरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे Bakani tuka Krista. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक पावट खंय एक भाग्यवंत मनीस आसलो आनी ताचें भाग्यवंतपण परसोळटाले जे परी फूल आनी ह्या फुलाचो परमोळ सगल्याक वेता तेच तरी ह्या भाग्यवंत मनशाचो परमोळ सगल्याक विस्तारतालो. जाल्यार आज बडवे चिंतूंक लागले, हाचे हो मनीस इतलो सगळो भाग्यवंत कसो, ताचो सिक्रेट कितें, ह्या भाग्यवंतपणाची ताची सिक्रेट कितें हें पळोवंक थोडे आज बडवे आयले आनी ताका म्हणूंक लागले, तुजी सिक्रेट कितें, तूं तुजी सिक्रेट सांग, आमी तुका एक गिफ्ट ऑफ टच पेकोणेचो हात तुका दिता. जांकां तूं हात लायताय तो बरो जातलो, तुजी सावळी पासून ती घेतल्यात ती बरी जातली, हो गूण तुका दिता. पळय तेन्ना ह्या मनशान, ह्या भाग्यवंत मनशान तांकां सांगलें, पळयात पेकोणेचो हात फकत देवा लागीं, म्हाका तो नाका, म्हाका तो गूण नाका. मागीर त्यो जॉब जावन ताका म्हणलें, बरें तो कोण गूण तो नाका जाल्यार तुका आनी एक गिफ्ट दिता, पावर ऑफ कन्वर्शन. दुसऱ्यांक कोयतोर करपाचो, दुसऱ्याचें मन बदलपाचो गूण तुका दिता. तेन्ना ह्या भाग्यवंत मनशान म्हणलें, तोय गूण म्हाका नाका, तो गूण फकत पयत आत्म्याचो गूण, पयत आत्म्यानूच ताचे कृपेन आनी शक्तीन ताच्यान दुसऱ्यांक नसोरूं येता. मागीर तो जॉब जालें आनी ताका म्हणलें, बरें तुका तिसरो गूण दिता, मॉडल ऑफ होलिनस, मॉडल ऑफ होलिनस ओ मॉडल ऑफ गुडनस हो गूण दिता. तेन्ना म्हणलें, हें बरेंपण जरी तर हे बरेंपणान म्हाका फावो जालें तो जाल्यार सगलो लोक म्हजेशी येतलो, देवा शिवेचे बदलेक म्हजेशी येतलो, तें म्हाका नाका. लोकांक म्हजेशी न्हय, लोकांक देवाशी वचुनी, देवाक हांव परगट्टा, देवाशी वचुनी, म्हजेशी न्हय. पळय तेन्ना हे बडवे अजाप जाले, खंयचोच गूण नाका, पेकोणेचो गूण नाका, दुसऱ्यांक नसोनेचो गूण ताका नाका, ताका दुसरी आपणाशी आयलेली ताका नाका, ताका फकत जाय देवाशी ती गेल्लेली. जाल्यार ताणें म्हणलें, तुका कसलो गूण जाय? तेन्ना ह्या भाग्यवंत मनशान म्हणलें, गिव मी द पावर ऑफ ह्युमिलिटी, म्हाका खालतीकायेचो गूण दी, खालतीकायेचो ल्हानविकायेचो गूण दी. प्रितीच्या भणी भावनो, आमी आयसान प्राचीन काळ सुरू करता. ह्या प्राचीन काळान भोव करून ह्या वर्सा कितें भाशेन हो खालतीकायेचो ल्हानविकायेचो गूण आमी मागुया, देवा लागीं मागुया. जाता तितली ल्हानवीक आमी सांग वावरुया. आमच्या वागणुकेंतल्यान हे ल्हानविकायेचो गूण परसळू न्ही, आमच्या जिवितांतल्यान ही ल्हानविकाय दुसऱ्यांक दिश्टी पडू न्ही, आमच्या चालत्या उलोवपांतल्यान ल्हानविकायची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरूं न्ही. तेन्ना की हो प्राचीन काळ एक फलाबरीत काळ आमकां जातलो आनी ह्या प्राचीन काळान आमकां जाय तें बरेंपण आमकां मेवटलें. हो गूण दर एका मनशाक आसूंक गरजेचें, खालतीकायेचो गूण. आयज आमी जाणो झूज पेटला, रशिया युक्रेन, थोडे सजमतात आपुणूच व्हडले, आपूण रात चलयता, हांवूच सारको. कित्याक लागोन? कित्याक आयचो समाज हो खालतीकायेचो गूण उणो जायत गेला. ह्या काळार ही ल्हानविकाय उणी जायत गेल्या, हाका लागून सगळे जाण आपूण पदवेदार जावंक सोदतात आनी हाका लागून झूज म्हणटात आनी ते चिंतात आपूण जें कितें कोत्ता तें सारकें म्हणून.
आयसान हो प्राचीत काळ आमी सुरू करता आनी 3 मुखेल वस्तू आयच्या वाचपांनी आमचे धावे जाल्यार पोशपणीत दाखोवळ जाला. पयले सुवातेर मागणें दुसऱ्यांक दाखोवंक न्हय पूण गुप्ती मागणें जावनी. भोव करून ह्या 40 दिसांनी चलता भोंवतना मागणें करुया. आमी चलता भोंवतना प्रवेश करतना जावं बासींनी जावं गाडयेनी जावं प्लेनान आमचे मागणें चालू दवरया. भोव करून तेरेसाचे मागणें आनी हेरूय मागणें चलता भोंवतना देवाक उलो करुया. दुसरे सुवातेर प्राचीत न्हयच फकत उपास, न्हयच फकत हें खायनासतना तें खायनासतना रावप. प्राचीत करुया. जोरी तर म्हाका सोयी आसा वायट करपाची ताचे प्राचीत करुया. आमचें जिवीत बदलूंक आमी वावरुया. प्राचीत रिपेंटन्स. आमी मनशां कशीं बगोर पातकान पडटा. हे पातकाची सोयो आसात पळय त्यो नाटक करुया. आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत आमी बदलुया. उपास प्राचीत आनी उपास करचेचो. न्हयच फकत खाणा जेवणाचो बर उपास आमकां वायट करपाचो आसा तो जाल्यार जावं घडये म्हाका गाडी मारपाची संवय आसा जाल्यार ताचो उपास करुया. गाडी मारपाचें बंद करुया. जरी तर म्हाका संवय आसा झगडी करपाचें ताचो उपास करुया. झगडी करपाची बंद करुया. जरी तर म्हाका संवय आसा दुसऱ्यांच्यो खबरो करपाची, दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करपाचें ताचो उपास करुया. जरी तर म्हाका संवय आसा दुसऱ्यांक वायट करपाची ताचो उपास करुया. आनी तिसरे सुवातेर 2 दान दुसऱ्यांक पावया. आमकांच उणें करून दुसऱ्यांक आदार दिवया. भोव करून गरिबांक. जायते फावटी आमकां बेश्टेच ताचेर आमी पयशे मोडटा. जायते फावटी आमी हॉटेलाचेर वचून हांगा थिंगा कितें तरी खाता पेता. ताचो उपास करुया. ते पयशे सुगूर करुया. ते गरिबांक दिवया. जावं घडयेक म्हाका संवय आसा 2-3 फावटी च्या पिवपाची संवय आसा 3-4 फावटी कितें खावपाची ताचो उपास करुया. ताचे पयशे काडून गरिबांक दिवया. आनी ह्या वरवीं आमचो उपास बरो जावंक पावतलो. प्रितीच्या भयणी भावनो, ह्या काळाक सुरवात दितना खालतिकायचे मनशां आमी जावंक आमचे मागणें, आमचो उपास आनी दान बरे भाशेन जेजूक मानता ते भाशेन जावंक शेची कृपा आनी बोड ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. सगल्यो वेरोया. थोड्योश्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचो आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी बापाचे काकुलतीचे मुखामळ आपले पोरजेक पोरकोट करून आपल्या जिवितान हेच मुखामळ वळखून देवा सोडशिल्लें पयस केल्ल्यान तांकां नव्यान पवित्र सोबेन येवकार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेन आपल्याची सेवा करूंक निवडून हाडल्यात हें समजून घेवन आपलेपण पयस दवरून उदरगतीचें पावलां मारूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या तरणाट्यांनी देवाक आपल्या जिवितान केरीत सुवात करून जिवितान निराशीपण घेता तेन्ना ह्याच काकलुतीच्या सागोराताय जिवीत मेळटा हें जाणो जावन काळजीदारपणान आव्हानाक फुडो करूंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमी सगल्यांनी ह्या कृपेच्या काळान भितर सरतना आमच्याच काळजा मनाची बदलणी करून देवाच्या मोगा सोडशिल्लीं पयस केल्यान जाल्यार सोंदान संवसारांतल्यान देवाची मोगाची ऊब नव्यान घेवंक आमकां बापाची काकलूत मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. हो मोगल बापा, थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजी कशी जाली ती आमकां फाव कर आनी ह्या प्राचीत काळांत तुजेशी वदीक लागीं आमी येवंक तुजी कृपा आनी बळ आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे
म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर परिरात देवपाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्रसभेच्या दबांक सर्वेस्पर मानून घेऊ. कोनवाल्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक हो येवन आमी तुका दोबाज्यान समर्पिताव. प्राचिताचे आनी प्रिती मोगाच्या कन्यांनी आमच्यो खोट्यो वंडावण्यो दमावंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितोळ जावन जेजूच्या कोश्टा मनाच्या समारंभान भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदिदाऱ्यांनी सासनाच्या देवा, सोर खाली आनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनशान, नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पास्काचो गोट संतोशान समारंभोवंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वरोस हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वट्टींग घडीता आमी समोरमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक सुपून करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गीच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सर्गेंत तुका सोय सोय. सोरेस्पराचे नांवें येता ताका सोय. तूं सर्गेंत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सुसूंक वेच्या आनी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणले, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत. पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावटाचो घुट परगोटुया. तुज्या कुसार आनी पुनवंचनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनवंचनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनवंचनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर मी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्यवन दोदुता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदिदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन.
आमच्या सुरुंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकोलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां बस, आनी आमकां ताणेन पडोवन घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी, सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन उतरयताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आगांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोतोरांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पयत शोभेच्या बाटाचेर दिशकाल, आनी तुजे कशें पडून तिका शांती दी, आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया ती म्हजे भितरांचे म्हाका पावना, म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोरेस्परा आमच्या कोनवाल्या बापा, प्राचीत कालाची आमी धोंडवण तुका मानू, आनी तिचे वरवीं आमच्या ओतम्याक आनी कुडीक वखद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळूं. आमी मागता तुमचे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पयत आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.